आमदार भाऊ सगळे तुमकां वेलकम करता आनी तशेंच सबंद शिवोलकारांक हांव दसऱ्याची परबी दिता। आजची प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाचें कारण म्हटल्यार काल तुमी सगळ्यांनी पळयलां आसतलें जे शिवोलेन आमी आमच्या माजी आमदार श्री दयानंद मांद्रेकर हेणी भात कापणीचें मशीन सगळ्या शेतकारांक दिवन एक बरे कामाची सुरवात केल्ली आनी सकाळ पासून सगळे कार्यकर्ते तशेंच आमी सगळे बाकीचे मेंबर्स आसले ते सगळे बिजी आसले काम करपाक आनी तेज्या उपरांत एक मायकलाचो एक प्रेस कॉन्फरन्स जालो आनी तेणी जे कितें स्टेटमेंट दिला तेजेर आमी पूर्णपणे निशेध करता। एक रिस्पॉन्सिबल MLA कालांगूटचो रिस्पॉन्सिबल MLA तशेंच गोंय राज्याचो मंत्री आनी अशें फोटिंगपणाचें स्टेटमेंट दिवप म्हणजे म्हाका दिसता तो खरोच तिका कितें रिस्पॉन्सिबिलिटी सुद्दां ना आनी तेणी एक्चुली हो स्टेटमेंट दिवपूय सुद्दां न्हू कित्याक एक भारतीय जनता पार्टीचो एक व्हडलो लिडर तो आनी अशें फोटिंगपणाचें एलिगेशन घालप सुद्दां फोटिंगपणां तेणी कितें सांगलें की आमचो माजी आमदार जो आसा श्री दयानंद मांद्रेकर की हेणी मशिनां चोरून येयली आनी आमी इनॉग्रेशन करपाक आसलें म्हणून हे हांव पत्रकार परिशद थ्रू सांगूंक सोदता की ही आमची प्री प्लॅन एक्टिविटी आसली खूब दिवसां पयलीं आनी अशें आहा की जर तो मंत्री आहा तो सद्या गोंय राज्याचो मंत्री आहा मायकल लोबो आनी आमच्या माजी आमदारान जर ती मशिनां चोरून हाडलेली एक प्रोटोकॉल आसता मिनिस्टराक जर कोणी चोरून जर व्हरता आनी जर ते आमी यूज करता जाल्यार तेणी ती व्हरपाक जाय आसली परत ताका तो पावर आसलो पूण तेणी ते कांय करूंक ना कित्याक ताका खबर आहा कितें चल्लेलें तें आनी तेणी आनीक स्टेटमेंट केलो की माजी आमदाराचो चेडो जो आहा तेणी मशिनाचेर भात कापणीच्या मशिनाचेर खोट मारली कितें ड्रायव्हराचेर कानपाडार मारता बी म्हणून कितें तरी स्टेटमेंट केलें तेणी ती सुद्दां फोटिंगपणां म्हणजे इतलो तो सद्या सैर भर जाल्लो आसा की ताका सद्या भंय पडलेलो आसा कित्याक तो कालांगुटान सुद्दां जर लोक लोकांक विचारतले जाल्यार कालांगुटान लोकांक सुद्दां खबर आहा की तो कालांगुटान निवडून येना म्हणून आनी तो इतलो सैर भर जाल्लो आहा म्हणून तो कित्याची कितें स्टेटमेंटां दिता। हांव पर्सनली समीर मांद्रेकाराक वळखता ल्हानपणा पासून म्हाजो बालपण मित्र तो आमी वांगडा शिकल्या स्कुलान सुद्दां म्हाका दिसता आमी वांगडा एका बेंचार बसपी आनी स्कुलान थोड्या टिचरींक सुद्दां खबर नासलें की तो आमदाराचो चेडो म्हणून आनी हांवें तेज्या वांगडा इतले क्लोज डेज काडलेले आहा की तेणी केन्नाच म्हाका दिसता हांवें तरी पळयलां आनी तेज्या वांगडा बाकीचे आमचे मित्र कोण आसतले फ्रेंड सर्कल तेंच्यांनी सुद्दां पळयल्लें आसा की तेणी केन्नाच आमदार आपलो बापूय म्हणून केन्ना एक कसलोच दुरुपयोग करूंक ना त्या पावराचो हो जालो पयलो प्रश्न। आनी तेजें कशें आहा मातशें दाडी बिडी दवरता म्हणून तो एक लोकांक दिसता थोडे म्हणजे ताका दिसलें जो मिनिस्टर मायकल लोबो आहा ताका दिसलें की तो गुंडा टायप एरोगंट हे बी उलयता म्हणून पूण क्लोज बाय जो ताका वळखता तांकां खरेंच खबर आहा की समीर कसो मनीस तो सगळ्या कार्यकर्त्यांक खबर आहा आनी एका कॉलार कॉल एटेंड करपी आनी सोल्युशनूय करपी आयज तो गोंय राज्याचो भारतीय जनता पार्टीचो युवा अध्यक्ष आहा बरे तातडीन काम करता आनी खरेंच ताका एप्रिशिएट करपाची गरज आसा। खरें सांगपाचें म्हटल्यार आमी पळयलें की कोविडान कितें जालें तें चायनानसून एक व्हायरस येयलो आख्ख्या वर्ल्डार आनी सबंद वर्ल्डार प्रॉब्लेम जालो कितलेशेच लोक मेले लोकांची कामां गेली धंदे बंद पडले तसोच हो एक व्हायरस आहा कालांगुटान जो व्हायरस शिवोलेन घुसोवंक सोदता आनी हे सगळे शिवोलकारांनी खरे मनशाले नोट करपाक जाय हो जर व्हायरस आतां शिवोलेन घुसलो जाल्यार म्हाका दिसता शिवोलेन फुडें शिवोलकार म्हणून उरचे ना सगळे भायले लोकूच भरतले आनी हे पूर्ण गोंयभर खबर आहा की कालांगुटान कसले कसले धंदे वायट धंदे चलता पळय ते आनी अहे मनशाक जर आमी निवडून हाडलो जो तो प्लॅन करता आपले मिसिसीक दवरपाक हांगा शिवोलेन जाल्यार म्हाका दिसता खरोच निवडून बी जर येयलो येवपाची शक्यताच ना निवडून येयलो जाल्यार म्हाका दिसता फुडले हे शिवोले कालांगूट जातले आनी शिवोलेचें नांव पिड्ड्यार करून उडयतलो कित्याक जी जागा सुद्दां शेतकऱ्यांची आहा ती सगळी सुद्दां शेतकऱ्यांक सुद्दां ती म्हाका दिसता फुडें कांय काम करपाक मेळचें ना। आनी सांगपाचें म्हटल्यार तो पळय उलयता हेज्या वांगडा कोण आहा तो कोण आहा आमच्या माजी आमदारा वांगडा कोण आहा आमचो माजी आमदार जो आहा श्री दयानंद मांद्रेकर हेजें काम चालूच आहा फ्रॉम द डे वनांतल्यान आनी तेजी बूथ कमिटी आहा आनी तो माजी आमदार जावन तेणी 2 ह्या शिवोलेक
एक बरे झेडपी मेंबर निवडून दिले. झेडपी मेंबर दिवन सुद्धा आमची बूथ कमिटी आहा, अध्यक्ष आहा, महिलांची कमिटी आहा आणि वेगवेगळे म्हाका दिसता एवरी विकेंडाक कितल्योश्योच म्हाका दिसता मिटींग चालू आसता. स्किम्स कितें आहा ते इम्प्लिमेंटेशन करपाक कोपऱ्या पर्यंत घरा पर्यंत पावता. तर ह्या मिनिस्टर मायकल लोबोक हांव सांगूंक सोदता की तूं कितली ट्राय कर, शिवोलकार जे आसा पळय ते तुका कशेंच वोटींग हाडून दिवपाचें ना. आनी तुवें येन्नाच जर तुवें फाटी काडपाक, कित्याक तुका ऑलरेडी कशें आहा की स्वता तुज्या कॉन्स्टिट्युशन लक्ष मार, कित्याक तूं कसोच निवडून येवपाचो ना. तुजेच लोक म्हणटा की तूं निवडून येवचो ना. जेन्ना टिटोजाच्या पात्रांवान एनावन्स केलें की आपूण कालांगुटान सीट घालता आपले म्हणून आपूण स्वता बसता म्हणून, तो सयर भर जालो. आनी तो आतां आमकां सयर भर म्हणजे आमकां काचाबूच करता, म्हणजे तुमी भिया म्हणून. पूण येणाऱ्या फुडल्या इलेक्शनाक सुद्धा जो आमदार निवडून येतलो तो आमचो श्री दयानंद माद्रेकरूच आसतलो. आनी कित्याक काय म्हणशी ह्यो हिस्ट्री काडून पळयात, शिवोले भायरसून आमदार कोणूच निवडून येवंक ना. आनी आमी शिवोलकार तरी इतले पिशे ना की भायल्या लोकांक कोणाक निवडून हाडपाक, कित्याक आमी सक्षम आहा शिवोलेन काम करपाक. आनी आमचे कार्यकर्ते सगळे बूथ कमिटी, झेडपी मेंबर सगळे मेळून एकत्र मेळून काम करीत आहा. हे सांगून हांव म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. फुडली जी म्हायती आहा ते आमचे युवा अध्यक्ष भाजपाचे ते फुडें तुमकां दितले. श्री समीर मांद्रेकर. प्रितेश चोडणकर. म्हणटकूच कशें आहा की शेत कापपाची मशिनां आसा ती खंय तरी आमी 2 दीस पयलीं सुरवात करूंक नासले. आमी 3 म्हयने पयलीं जी आदर्श शेतकरी संघ आसा आल्दोनचो तेंचे कडेन आमी कॉन्टेक्टान आसले. आमचे फार्मर्स आहा, समीर आसा, हांव आसा आनी आमचे उरलेले फार्मर आहा, हे सगळे आमी तेंच्या कॉन्टेक्टान आसले. आमची अशी फोनारूच उलोवप जावंक ना. आमी तेजे कडेन पर्सनली मिटींग जाल्या, म्हाज्यो पर्सनली म्हाका दिसता 10 तरी मिटींगो जाल्या आसतल्यो तेंच्या वांगडा. आनी त्या हेतूंतल्यानूच आमकां तेंच्यांनी सांगलेलें की वर्साच्या पद्दतीन जशें तुमचे कडेन आमी मशीन दिता तशेंच हे फावटी मशीन तुमकां आमी दितले म्हणून. आनी ज्या दिसा मशिनां पावली त्या दिसा तेंच्यांनी आमकां फोन केलो. जी आदर्श सोसायटी आसा तेंच्यांनी आमकां फोन करून सांगलें की तुमची मशिनां येयल्या, तुमचे फार्मर्स आहा तेंकां थंय धाडा आनी मशिनां व्हरा म्हणून. तेज्या प्रमाणे हांवें कितें केलें की आमचे जे फार्मर्स आसा, वशाल आसा, शिवोले आसा, आसागांव आसा, अंजुना आसा, ते सगळे फार्मरांक सांगलें की तुमची मशिनां येयल्या, तुमी वचोन घेवन या म्हणून. आनी जेन्ना आमी थंय गेले तेंच्यांनी आमकां सांगलें की तुमी मशिनां व्हरतात ती बरी आसा, पूण थंयसर तेंची रावपाची वेवस्था करा, तेंची जेवपाची वेवस्था करा, हे सगळे आमकां सांगलें तेंच्यांनी. आनी आमी ते सगळे केले. पूण जालें कितें की जो आमचो एक शेजारचो आमदार आसा, मंत्री आसा, तेणी खंय तरी हांगल्या लोकांक आश्वासनां दिल्ली की आपूण मशिनां दितलो, आपूण शेतांतली सगळीं कामां आपूण फ्री करतलो. आनी तेणी मिटिंग्यो घेतल्यो, तेणी बॅनरां लायल्यो सगळे कडेन की आपूण मशीन दितलो म्हणून. आनी खंय तरी तेजे हें जालें कितें की आमी एके सोसायटी कडेन उलयतालो आनी तो आनीक एके दुसरे सोसायटी कडेन उलयतालो दिसता. आनी जालें कितें की गव्हर्मेंटाचें हें आसता न्हू तेज्या प्रमाणे खंयची एके सोसायटीक आसता न्हू ती एक एरिया अलॉट केल्लेली आसता. आतां दुसरी एरियेंतलो हार्वेस्टर मशीन हांगर घालूंक शकना. पूण कशें आहा की तो आनीक कोणा कडेन उलयतालो आनी तेका दिसलें की ती मशीन हांगर येतली म्हणून. पूण आमची मशिनां खंय तरी पयलीं पावली आनी आमी काम सुरू केलें. आनी जेन्ना तेका कळ्ळें की आमी काम सुरू करता म्हणून, हेणी कितें केलें की तेजो एक ड्रायव्हर आसा तो कन्नड उलोवपी आनी जे ऑपरेटर आसा मशिनाचे ते भायले न्हू, म्हणटकूच ते कन्नड उलोवपी. म्हणटकूच हो तेंच्या पात्रांवा कडेन थंय कर्नाटकान उलोवन तेंकां धमकी दिवंक लागलो की तुमी मशीन फाल्यां चालू करशात नाल्यार आपूण 50-100 लोक हाडटलो आनी हांगा मस्ती करतलो म्हणून. अशी तेंकां धमकी दिली आनी ते भियाले आनी ते आमकां सांगपाक लागले की अशें प्रॉब्लम जाला आनी आमी मशिनां चालू करिना म्हणून. आनी हांगर सुद्दां राती एक इन्सिडंट जालो. आमची नवरात्रां चालू आहा देवळा कडेन, थंय सुद्दां अशेंच तेंचे लोक येयले आनी थंय दादागिरी करूंक लागले, तेंकां मारता म्हणूंक लागले ऑपरेटरांक बी. तेन्ना हांवें स्वता पुलिशेक फोन करून आपयले आनी तेंकां प्रोटेक्शन दिलें. अशे तरेचो इन्सिडंट जाल्लो. आनी ते खंय तरी तेंकां धमकी दिताले की मॅडम येतली फाल्यां, मॅडम आपूण चालू करतली म्हणून. पूण कशें जालें की आमी तेंकां सांगलें की आमी तुमकां पुलीस प्रोटेक्शन दिता. त्या टायमार पुलीस थंय पावले. पुलिसेन सांगलें की कांयच टेन्शन ना, भिवू नाका तुमी चालू करा म्हणून, आमी तुमच्या वांगडा आसा. मागीर मशिनां चालू जाली आनी शेत कापणी सुरू जाली. आनी हो जो आमदार मंत्री आसा तेणी जे चिंतलेले की थंयसरली मशिनां हांगा हाडून चालू करतलो, तेजे जे हे आसले ते थिंकींग आसले ते फेल गेले. आनी तेजे कार्यकर्ते आसले जेंच्यांनी लोकां कडेन मिटिंग्यो घेतलेल्यो, लोकां कडेन उलयल्ले, ते खंय तरी फ्रस्ट्रेट जाले आनी ते तेंचे कडेन झगडपाक लागले. म्हणून ते मागीर कितें जालें की हेंकां
लोकांक उत्तर दिवपाक हे जालें ना. तेंच्यांनी कितें केलें की खंय तरी एक भायलें मशीन हाडलें, काणक्या वेल्ल्या चालू केलें आनी काल आनी एक मशीन हाडलें आनी आसागांव चालू केलें. ही भायलीं मशिनां हाडल्या. आतां बिलिंग कसो करतलो म्हाका खबर ना तो. बिलिंग आसता आतां आदर्श सोसायटी आसा तेजी बिलिंग हांगा जातली शिवोलेन. आतां कालांगूटचो कोण आसा तेजी बिलिंग कालांगूट जातली. आतां हो बिलिंग खंय करतलो तो एक व्हडलो इश्यू आसा. आनी म्हाका दिसता तेणी हांवें अशेंय आयकलां की तेणी खंय तरी एक लेटरूय केल्लेलें आसा खंय चीफ मिनिस्टराक आनी मिनिस्टराक की जी हांगली आदर्श सोसायटी आसा ताका काडून दुसरे कडेन घालचो आनी आपलो जो मनीस आसा ताका हांगर घालचो म्हणून. आतां तितून तो आनीक लोकां कडेन वायटपण घेतलो. आतां आदर्श सोसायटी आसा ती इतलीं वर्सां हांगा शेत कापीत आसा ते. आनी कशें जातलें की आतां जर दुसरो हाडलो आनी हांगा घातलो ताका परतून त्यो सगळ्यो वाटो दाखोवच्यो पडटल्यो, ताका परतून सगळीं शेतां दाखोवची पडटलीं, सगळो वेस्ट ऑफ टायम जातलो, सगळी वाट लावन उडयतलो आनी लोकांची वांकडेपणां करून घेतलो असो हो विशय आसा. आतां तो ताका दिसता की आपूण हुशार कसो म्हणून आनी आपूण हें सगळें करून घेतलो म्हणून. तें तशें पॉसिबल ना. आनी काल जो तो इन्सिडंट सांगता की आमी थंय दादागिरी केली, अरे ते हेंकात हाडल्यात आमी, तांकां आमी रूम करून दिला, तांकां आमी रातचे थंयचं चिकन फ्रायड रायस हाडून दिला, बटर चिकन हाडून दिला, सगळें म्हणजे अशें न्हू की फालतूर जेवण हाडून दिवंक ना. बरी वेवस्था केल्या तेंची, तांकां डिझलाक पयशे दिला, सगळी वेवस्था आमी केल्या तेंची. आनी हो खंय तरी थंयसर म्हणजे एक म्हणा ती आयत्या बिळान नागोबाय तसलो हो येवन हांगा घुसूंक सोदतालो. ते खंय तरी ताचे फेल गेले म्हणून तो आयज फ्रस्ट्रेट जाला आनी तो कितें कितें बडबडटा. ताका बडबडूं न्ही, ते तितून आमी लक्ष दिना. आमचें जें काम आसा तें आमचें एके लायनीन चालू आसा. तो कितें करपाक जाय ताका तेणी करूं न्ही. आनी खुबश्यो गजाली आसा. आतां मशिनां आमी दिल्लीच आसा. आतां वेवस्थीत आमी सगळे कट करून घेतले. पूण आनी एक जो इश्यू आसलो की लास्ट टायम सुद्दां तो म्हणटालो पळय, तुमी आयकलां आसतलें की तेणी म्हटल्यार की हेणी केन्नाच मशिनां दिवंक ना, हो फर्स्ट टायम खंय तरी मशिनां दिता म्हणून. आमी वर्सान वर्स फार्मराच्या टचान आसताले. म्हाजे डॅडी आसा ते प्रत्येक वर्सा जे फार्मरांक हांगा मशीन प्रोवायड करता. पोरूं सुद्दां म्हाका उगडास जाता की असो एक इश्यू आसलो की आमचो गव्हर्मेंट आसा ते 2400 पर एकर हें करता, चार्ज करता. 2400 रुपया पर एकराक चार्ज करता. आनी कितें जाता न्हू की थोड्या जाग्यार अशें आसता की टरेन आसता, जी शेतांतली हें आसता न्हू, थंयसर मशीन चलोवपाक खंय तरी डिफिकल्ट जाता आनी टायम सुबेज लागता. आनी गव्हर्मेंटाचे जे हें जाता न्हू, ऑडिट जाता, तितून ते बसना. गव्हर्मेंट म्हणटा की एका वरान 4000 स्क्वेअर मिटर तुमी कट करूंक जाय म्हणटा. टायम एक सुबेज लागता. आनी तो सुबेज लागल्या कारणान कितें जाता की मशीनवालो आसा न्हू तो एक्स्ट्रा चार्ज करता. आनी तो एक्स्ट्रा चार्ज करता न्हू, हे पयशे आसता ते फार्मराक पे करचे पडटा. गव्हर्मेंट म्हणटा आपूण बेर करिना, तुवें ते अमक्या टायमा भितर कटींग करूंक जाय म्हणटा. पोरूं असो इश्यू जालो खूब कडेन. फार्मर आसले ते झगडपाक लागले, मशिनां बंद उडयली. मागीर आमीच इंटरफियर करून चालू केलें आनी आमी तेन्ना तांकां एश्युअर दिल्लें की फुडले फावट हे प्रॉब्लम येवचे ना. आमी थंयसर पर्सनली तुमकां मशीन प्रोवायड करतले म्हणून आमी लास्ट टायम एश्युअर केल्ले. ताका लागून आमी तांकां मशिनां दिल्लीं. हो इश्यू आसा तो आमी ऑलरेडी सीएमा कडेन उलयल्ले आसा की तेजेर एक तोडगो काडचो म्हणून. आदीं कशें आसलें की सगळीं शेतां रस्त्या कुशीक ना. खुबशीं शेतां अशीं आहा की ती भितर आसा. आनी जेन्ना ती हार्वेस्ट करता तेन्ना आदीं कशें करताले की मळून जालो म्हणटकूच थंयसरूच साक भरताले आनी हाडटाले, माथ्यार धरून वयर हाडटाले. आतां तशें ना. आतां थंय हार्वेस्ट केलें न्हू जाल्यार तो कितें म्हणटा फार्मर, आपले भात हाड आनी वयर रस्त्यार दी म्हणटा. तो रस्त्यार साक भरता, डायरेक्ट हितून घालता. दिना हार्वेस्टर मशिनांक, ते फार्मरा कडेन चार्ज करता. आनी फार्मर म्हणटा फार्मर म्हणटा ते गव्हर्मेंट स्किमी प्रमाणे वयता. म्हणटकूच हो इश्यू आसा. ते इश्यूक लागून आमी खंय तरी ते आदर्श सोसायटी आहा तेंचे कडेन आमी इन टच आसले. आमी तांकां सांगलेलें की फुडल्या वर्सा मशिनां ते आमी प्रोवायड करतले म्हणून. पूण हेजे खंय तरी मिस हें जालें की हो खंयची तरी भायली हें हाडून हांगा घालूंक सोदतालो. आयज सुद्दां तो म्हाका दिसता खंय तरी एक भायले. पूण हितून जाला कितें न्हू, खंय तरी आमकां शिवोलकारांक एक बरो फायदो जाला की ऑलरेडी शेतां लोकांची पावसाक लागून पडलेली बी आसा. आनी तितून बरें कितें जाला की आमचें काम आसा तें फास्ट जातलें, आमच्या लोकांक फायदो जातलो. हे एक बरें काम. पूण खंय तरी कालांगूटच्या लोकांचेर खंय तरी तो अन्याय करता. आतां तितून तेणी कितें केल्लेलें आसा की तेणी दिवचें. आमच्या लोकांची बरीच कामां जाताली, आमकां खूब फायदो. म्हाका दिसता खंय तरी कालांगूटचे लोक ताका म्हणजे सारकीच घरची वाट दाखोवंक आसा. कित्याक कालांगूटान जॉबूच उरचें ना. कालांगूटच्या लोकांक कितें दितलो कोण जाणा तो. म्हणजे शिवोलेन जर सगळ्यांक तेणी एश्युअर केला की आपूण शिवोलेन दितलो म्हणून. आमकां खूब जाणां येवन सांगता की हेका जॉब एश्युअर केला, तेका जॉब एश्युअर केला. जॉब जर शिवोलेन तेणी दिले नाल्यार तो मोस्ट वेलकम. तेणी सगळ्यांक जॉब दिवचे. बरें काम करता तो. आनी चड उलयना. तुमकां कितें विचारपाचें जाल्यार तुमी विचारया. मी हे केले मशिनां हाडपाक. पूण मशिनां येयल्या खातीर तुमी कोणाक सांगूंक ना मरे पत्रकारांक की तुमी इनॉग्रेशन बी करता. इनॉग्रेशन करता म्हणून आमकां ते हें करपाचेंच नासलें न्हू. आतां कशें 3 म्हयने म्हटल्यार हे आमचे कडेन डेट आसा.
ही ऑशेल पंचायत ऑशेल पंचायतीन हांवें कितें ना असं सांगता ताणें तुमकां सगळ्यांक इन्वायट केल्ले सगळे पत्रकार ना आमी करूंक पावोंक ना तशें आमी आमकां तितलें हेंय नाका पब्लिसिटी नाका आमी आपले व्हिडिओ काडटा आनी हेजेर घालता सांगपाचो उद्देश म्हटल्यार आमचे कडेन डेटा आसा ऑशेल पंचायतीन कितले आसा शक्ती प्रमुख आसा आतां आमी परतून बुथाचेर यूथ कमिटी काडटा सगळे मायनॉरिटी SC ST सगल्यो कमिटी चालू आसा आमचे घरा म्हणजे इतले आमचो नेटवर्क आसा इतली संघटना म्हटल्यार म्हाका दिसना तेका इतले इजी आसा थंय समीर एकूच प्रश्न विचारतो तुका लास्ट टायम जेन्ना हांगा मिनिस्टर आसलो आनी तो MLA आसलो तेन्ना तुमकां अगेन्स्ट काम करून ताणें वडयला हें तुमकांय खबर आसा सगळ्यांक खबर आसा कॉन्स्टिट्युन्सीन आनी आयज तुमी आमदारूय ना आनी तो मिनिस्टर आहा आनी तो तुमचे अगेन्स्ट काम करता आनी तोवूय सेम पार्टीचो आसा BJPचो आनी पार्टी कित्याक एक्शन घेयना कांयच फरक पडना न्हू पार्टीकूय खबर आहा न्हू काय फरक पडना म्हणून पूण तुमकां फाटल्या फावटी फरक पडलो न्ही? इलेक्शनाक दोनूय कॅन्डिडेटाक उडोवपाक तेणी आपले 100% केल्ले हांव स्वता भोवला न्हू आख्खे कॉन्स्टिट्युन्सीन म्हाका खबर आहा न्हू तेजे इन्वॉल्वमेंट खंय आसले ते तेणी 100% आमचे दोनूय सीट उडयतलो म्हणून तो आसलो पूण दोनूय सीट आमी जिखयले न्हू तशें कांय ना तेजे आतां तूं लास्ट टायमचो आतां तो खूब कडेन असो वयता आनी खूब कडेन कितें कितें उलयता आतां तो थोड्यांक लोकांक फटयता एक दीस आमी एक्झिबिशन लावपाचें आहा तेणी 2017 इलेक्शन जाल्लें तेन्ना हांगर येतालो तो जो स्थानीक आमदार आसा ताका घेवन भोंवतालो हांगर प्रचार करतालो तेन्ना तो खुबशीं भाशणां केल्लीं तेणी आपूण हांगा ग्रावंड बांदतलो आनी असले स्टँडर्डचे ग्रावंड बांदतलो हे करतलो ते करतलो आतां तो 4 वर्सान उगडास येयला आतां तो इलेक्शन लागीं पावला म्हणून आतां येयला आनी परतून तो हे करता की आपूण ग्रावंड बांदतलो 4 वर्सां तेजे कडेन कांयच जावंक तुका आतां येयला तो आपूण हे करतलो ते करतलो उलोवपाक सगळें जाता इलेक्शन आतां कशें पावसान अळमी फुलता तसली अळमी 1-2 म्हयनेच चलता ती मागीर कांय ना तें तुमकां दिसता भुमिका म्हटल्यार म्हाजीच न्हू हांव आतां कितें आहा सगळ्या कार्यकर्त्यांक घेवन चलपाक जाय जे म्हाजे कडेन पोटेन्शियल आहा कितें जे आयडियाज आसा म्हणजे जे एक्स्ट्रा आमी सोशल मिडिया हे करूं येता खंय आमी विकर सायड आहा ती स्ट्रॉंगर सायड करपाक जाय आनी म्हाजें काम अशें आहा की आमी सगळे कार्यकर्ते मेळून काम करतलेत आनी आमचो एकूच टार्गेट आहा की ह्या इलेक्शनाक आमी हे सीट जिखून हाडटलेत तूं BJPन कितें केलें सांग प्रश्न की तुम्ही गो फॉरवर्ड पार्टीन आसले तर तुम्ही अचानक BJPन कित्याक येयल्यात BJPन येवपाचें कारण म्हटल्यार तुमकां सगळ्यांक म्हाका दिसता पत्रकारांकूच न्हू आख्ख्या शिवोलकारांक गोंयभर खबर आहा की हांव ज्या आमदाराक काम करतालो तेजें काम म्हाका दिसता तेका कामूच कितें काम कशें एक मंत्री जो आसता तें काम कशें करप आनी मिनिस्ट्री आसतकूच पडोन जेन्ना तूं आमदार उरताय तेन्ना सुद्दां तुवें काम आपलें कंटिन्यू करप आसता तो कामूच करिनासलेलो कितले सांगले आमी आयडियाज दिले खंय खंय काम करपाक जाय सो म्हाका शेवट म्हाका एक ऑप्शन म्हणटा तें अशें आसलें की म्हाका काम करपाची आवड आहा आनी तेन्ना म्हाजे कडेन असो ऑप्शन आनी कांय नासलो जेन्ना म्हाका समीर अप्रोच जालो की आमी काम करया आनी आमकांय जे कार्यकर्ते आसले गोवा फॉरवर्डाचे तांकां आमकां आमची चूक कळ्ळी की आमी खंयसर रॉंग जाले कितें चूक केली गेल्या इलेक्शनाक 2017 जेन्ना आमी खरेंच भायर सरले आनी ती आमकां चूक कळून येयली पूण ह्या फावटी असली चूक जावची ना कित्याक आमचो जो टार्गेट आसा तो श्री दयानंद मांद्रेकराक निवडून हाडपाचो कित्याक तेजे जे प्रोटोकॉल आहा काम करपाचे जी बूथ कमिटी आहा ZP निवडून हाडपाची जशें समिरान सांगलें की कितलेशेच आमचे कडेन कार्यकर्ते आहा महिलांची कमिटी आहा आनी चालूच एक्टिविटी आसता आनी ह्यान फुडें म्हाका दिसता आनीक चड नेटान आसतली कित्याक ही एक आमकां एक चॅलेंज कशी आहा कित्याक मायकलान कितलो प्रयत्न करचो तेका म्हाका दिसता कोण तरी म्हणटालो फाटल्या दिसांनी 4,500 मत्तां बीत काडटा म्हणून तो तेंचे आमी टार्गेट धरला की तो 1,500 सकलूच आसतलो आनी खंयच ना थँक्यू MP इलेक्शन जाल्ले तेन्ना आमचे कडेन म्हाका दिसता 1 2 3 पंच मेंबर आसले MP इलेक्शन जाल्ले तेन्ना आनी जो आमचो स्थानीक आमदार सुद्दां आसलो तो त्या टायमार काँग्रेसी वांगडा भोंवतालो इतले आसून सुद्दां आमी MP इलेक्शनाक हांगा लीड काडली तेजे उपरांत ZP इलेक्शन जालें तेन्नाय आमचे कडेन 3 पंच मेंबर आसले आनी कोणूच नासले तेन्नाय आमी लीड काडली आनी आमी जेन्ना पयलें इलेक्शन लडयलें न्हू तेन्नाय आमचे कडेन एकटोच पंच मेंबर आसलो तेन्नाय आमी इलेक्शन जिखलेलें म्हणटकूच ते पंच मेंबर आसा आनी कशें आसता न्हू सगळीं इलेक्शनां डिफरंट आसता आतां आमचें इलेक्शन आसता न्हू तेन्ना लोक आमच्या वांगडा रावतले पंचायत इलेक्शन आसता न्हू तेन्ना थोडे कडेन अशें आसता न्हू की आमी ह्या पंचाक वोट मार सुद्दां मारले सांगलें न्हू तरी ते आपल्याक जाय तेकाच वोट मारता म्हणजे इलेक्शनां डिफरंट जाता लोक तशे लोकांचे हे एक हें आसना की फिक्स खंय आसना तुम्ही